लोकांचे काम करता, जो लोकां मदीं आसा, बरोबर पार्टीचें काम वेवस्थीत करता. म्हणजे पूर्ण फाटलीं 5 वर्सां भितर पार्टी बीन तितलीच प्रमाणे पार्टीकूय तितलेंच म्हत्व दिता. पार्टीच्या पदाधिकाऱ्यांकूय म्हणजे सगळे कामाच्या निमतान आसूं कितें जे प्रोग्राम्स आसा तातूंत आसूं हें सगळें करता. तांकां कसलोच भंय नात न्ही. पण 4.5 वर्सां 5 वर्सां पार्टीचें कामूच करचो ना 4.5 वर्सां आनी इलेक्शन लागीं आयलें पळय न्ही तेन्ना तिकेट जाय म्हणून तेन्ना जर दिवे लावपाचें जर जालें जाल्यार काही वेळाचेर त्या मतदारसंघात कोण तरी दोग तीग जाण बेश्टेच कोण तरी आपले प्रयत्न करतलेच. सो त्या सगळ्या वेळाचेर पार्टी आपली विचारधारा, काम करपाची पद्दत, जिखण्याची क्षमता, त्याच बरोबर लोकांचो कल हे सगळ्यो गोश्टी विश्वासांत धरून करतले. ताचे पयलीं कितल्या जाणांनी हांव कॅन्डिडेट, तूं कॅन्डिडेट म्हटलें म्हणून तातूंत कांयच वायट ना. पण तांणी तें करूं नये. पार्टीच्या एका विचाराच्या चौकटीन भितर आसा तें करपाक जाय. कोणाक दुसऱ्याक मतदारसंघान वचून कोणाक दुसऱ्याक डिस्टर्ब करूं नये. आमच्याय कार्यकर्त्यांनी करूं नये. आशा, अपेक्षा हे प्रत्येकाक आसता. पण ताचो अर्थ असो न्ही की पार्टीची चौकट मोडून स्थापीत आशिल्ल्या राजकारण्याक त्रास दिवप. तूं काम कर पार्टीचें. काम करीत राव. तें काम करपाचें जें ताचेर हाजे भितर पार्टी तुजें जरूर कोण जर बरो जर काम करता आनी हाजे खातीर ताचो विचार करतली. शेवटी अचानक वचून एका मतदारसंघात दोग जाण आमचो आमदार आसतनाय बी ते वचून तयार जाले आनी कितें केलें म्हणून बाबा तिकेटी मेळटात अशें ना. आनी थंय आमदारूय डिस्टर्ब जायना. जावं नये बीन कारण तांकां पार्टीचेरूय विश्वास आसूंक जाय. आनी तांणीय बी डबल काम करूंक जाय पार्टीच्या हातून. लोकां मदीं वचूंक जाय. केन्ना मदीं तुका एंट्री येता कोणाची जेन्ना हळू लोक त्या पर्टिक्युलर आमदाराच्या बद्दल किंवा ताच्या कामाच्या पद्दती बद्दल जेन्ना मातशें नाराज जाता कोण तरी दुसरो तयार जाता. नवीन चेहऱ्यांक संधी दिवपाक दिवपाक जाय. ते कशें पार्टीचे वरिश्ठ नेते आमी हे सगळे बसतले म्हजो शे आसतलो पूण त्याही दृश्टींतल्यान भितर लोकांच्या मदीं कितें आसा तो एक कल आसा तो आमी सतत घेता. तो कसो वचून जाहीर घेना. ताजे हें करपाचे मापदंड वेगळे आसा. सगळ्यांनी काम करचें म्हणटा तेणी. काम करूंकूच जाय. कोणा लागून करता? लोकां खातीर करतात न्ही शेवटी. करात. जनते खातीर करात. सहकार्य करात. फक्त कितें आपल्याकच मेळचें आनी त्या खातीर अपेक्षा करून मागीर अपेक्षा भंग जावन मागीर पार्टीक गाळी मारप किंवा पार्टीक मागीर बदनाम करप हें जावं न्ही. खरो कार्यकर्तो आसता तो करता. तो खंयच्याय सिटाचेर बसता. पार्टीक लक्ष नेता. फाटले खंय तरी म्हणून मुद्दम हांव 2-3 भाशणांनी उदाहरण दिलें तें परत सांगता. मेहसाणा, गुजरात हांगा जे भारतीय जनता पार्टीचें व्हडलें कार्यालय आसा त्या कार्यालयांत रमेश भिल नांवाचो एक मनीस तो च्या दितालो. फाटलीं 28 वर्सां ताणें कोण आयलो त्या कॅबिनांनी तांकां म्हणजे कार्यकर्ते तांकां च्या सर्व करतालो. पण ताचे पार्टी कडलें डेडिकेशन ताचें काम करपाची पद्दत इतली ताका कॉर्पोरेटराच्या हातांत तिकेट दिली पार्टी. हीच तर पार्टीची खासियत की सामान्यांतलो सामान्य मनीस हो वयर पर्यंत पावूंक शकता. अध्यक्ष पदाचेरय न्हय जाल्यार एक चाय विकपी मनीस सुद्दां पंतप्रधान जावंक शकता. आनी म्हणून सगळ्यो गजाली आसात त्यो योग्य वेळाचेर जातात. The voice for Coin.